Like, subscribe, and get notified. गोंय म्हणटा तें आमचें ट्युरिजम स्टेट आनी इंडियेन तर नंबर 1 आनी वर्ल्डार सुद्दां आतां टॉप 10 भितर गोंयचें नांव येता ट्युरिजमाक. सो खूब जाण ट्युरिस्ट बाय कार येतात जावं ट्रेन येतात. सो ह्यो दोन गजाली मातसो मॉनिटर करपाची पुलिसांनी गरज आसा. थंयच्यानच चडशे क्रिमिनल्स आसा ते भितर सरतात, पेडलर्स भितर सरतात. आनी आतां कितें जालां, दिल्ली सोरो सवाय जाल्ल्या कारणान व्हडले व्हडले वेडिंग्स जे आसता पळय हाय प्रोफायल बीन, तेंच्या खातीर बरो बरो म्हारग सोरो थंयच्यान सवाय म्हणून गोंयान हाडटात. कॉन्ट्रा ब्रँड म्हणटात पळय आमी, तें जावपाक लागलेलें आसा. आतां गोवा म्हणटा, गोवा शेअर्स बॉर्डर विथ महाराष्ट्र आनी कर्नाटका, वीच इज लायक कोस्टल बेल्ट म्हणा, डेन्स फॉरेस्ट आसा मदीं, आनी इट इज व्हेरी डिफिकल्ट टू ट्रॅक सर्टन थिंग्स. बट म्हाका दिसता हितून व्हडलो रोल येता तो म्हणजे ड्रग्साचो जावं फ्लॅश ट्रेडीचो जावं क्रिमिनल्सांक पळय सेफ हब अशें गोंय म्हणटात, जाल्यार म्हाका दिसता इंटेलिजन्स जो पळय आयबी टीम आसा आनी लोकल जे पळय खबरी आसता तेंचो व्हडलो रोल प्ले जावपाक जाय. सगळो जो खंय कितें मुवमेंट जाता तो पुलिसां कडेन पावपाची गरज आसा, कित्याक इट इज इम्पॉसिबल टू ट्रॅक ईच अँड एवरी कार ऑर एवरी पॅसेंजर. बट तशेंच आमी गोंयकार म्हणून, लोकल्स म्हणून आमचो एक व्हडलो मेजर रोल आसतलो की आमी पुलिसां बरोबर एक जावन खंय आमकां कितें सस्पिशियस दिसता जावं खंय आमकां दिसता की हांगसर बाबा ड्रग्साचें कितें तरी चालू आसा, प्रॉस्टिट्यूशन चालू आसा, जावं खंय तरी एक बाबा क्रिमिनल टायप कोण मनीस आसा, कितें तरी कळटा जाल्यार पुलिसांक पयलीं सांगपाची गरज आसा. आमी म्हाका दिसता सगळ्यांनी मेळोनूच समज गोंय सांबाळ्ळें जाल्यार गोंय आमचे मुखार सेफ उरतलें आनी नंबर 1 ट्युरिस्ट स्पॉट जातलो अक्रॉस द वर्ल्ड. एका टायमाचेर गोंया आख्ख्या संवसाराक, तेंच आख्ख्या इंडियेक सुसेगाद गोंयकार आनी सुसेगाद गोंया म्हणून लोक हिंगा येतालो. आयज गोंयान एक नांव व्हडलें दिल्लें आहा, क्रिमिनल कॅपिटल म्हणून जाल्ले कडेन आमचे बॉर्डर्स सारके उक्ते आहात. जावं ते स्मगलींग, जावं ते ड्रग्स, जावं ते वेपन्स फ्री हँड, कोणाकूय येवन मारपाचे, क्रायम करून इंडियाच्या भायर पावपाचे आनी आमच्या पुलिसेचेरूय प्रेशर हाडपाचें. हें जावन आहा ह्यो इजी टार्गेट. गोंयांत ह्यो इजी स्टेट म्हणून जाल्ले कडेन पळय कितल्यो क्रिमिनल केसीस जाता. गोंयांत सोट्या वेपन, भायर सोट्या गोंयान वेपन्स येता. ड्रग्सांचेर तर लागूच आहा, ड्रग्सांचेर तर कांय कंट्रोल ना. हालीं ना आमी 5 ग्राम धरले, 10 ग्राम धरले, अरे हिंगा किलोनी येता. तें बंद जायना. कोण धाकटुल्या नुस्त्याक धरूंक पेंवता, व्हडल्या नुस्त्याक हप्ते मेवता. ह्यो गोंयान एक कॅपिटल, क्रिमिनल कॅपिटल जाल्ल्या कडेन आहा. क्रिमिनल एक्टिविटीज जावं त्यो फिजिकल वो ड्रग्स, हें सगलें लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन ह्या टायपान न्हू खाबार जाल्ल्या कडेन आहा. आनी कोण धाकटे मेवता न्हू तांकां टार्गेट करून भितर उडोवपाचें. हें आमचें गोंयकारांचें काम. इतले मास्टर मायंड गोंयान पावल्ल्या कडेन आहा. डेली आमकां हें येता नांव पिड्यार कोणाचें, न्हीज गोंयकारांचें. बाबा न्हीज गोंयकार आमी कितले आहा, वी कॅन कावंट ऑन द फिंगर्स म्हणटा पळय ते. पूण हे आतां भायले येवन आहा तेजेर क्राप करपाक वयल्यान वोट बँक करतात. अरे बाबा केसले गोंयांक आनी दवरलां कितें, व्हडलीं भाशणां दितात. पयले गोंया सांबाळात. हे पळय मायग्रंट्स येता, हे बॉर्डर उक्ते दवरल्यात, तेजेर मातशें स्ट्रीक करात. ना तर हें ट्युरिजम पळय गोंय आहा तें ट्युरिजम केसलें जातलें जाल्यार क्रिमिनल ट्युरिजम जातलें एका टायमाचेर. आनी सुसेगाद गोंया आसलें पळय तें न्हू, आनी सुसेगाद गोंयकार आसले ते क्रिमिनल गोंयकार. ह्यो तर आतां हेचेर दाखयतात पिक्चरांनी आनी हेचेर दाखयतात गोंयकार बेबदे आनी गोंयकार सकाळ फुडें सोरो पितात आनी हें म्हणून. अरे बाबा हें ना दवरात. तुमी 40 जाण आहात, हे सांबाळात. जो गोंया चड व्हडले न्हू, ह्यो क्रिमिनल एक्टिविटीज आहा म्हणून हेचेर मातशें कटल करात, ह्यो दियात. बॉर्डर सांबाळात आमचें. हें पेनिट्रेशन पळय जाता, स्मगलींग पळय जाता, आर्म्स एंड अम्युनिशन, कॉन्ट्राबँड आनी ड्रग्स हें कंट्रोल करना जाल्यार आमी गोंयकार म्हणून रावो नाकात. गोंया काबार. With respect to this negligence by the state government for
the security at the borders of the state and porous state borders are porous. I don't agree with both. These both places, जावं at the borders and the negligence, they are both sellable goods. They are atmaikta amgele, because these are the people who don't love Goa who are there, some of them. Otherwise, tell me, how can drugs, weapons, contrabands, ती की धाकली पिपिरमीट न्हू ती धाकली बिस्कीट त्यो बोर्सांक आयल्यो हाडल्यो. Imagine guns can come in, drugs in cages can come in. So the question of negligence, it is not negligence. It is deliberate selling of the state of Goa. There is no porosity on the borders. The borders are totally open for people who are ready to buy the borders. And 25 rupees, you can enter the platform without a platform ticket. 10 rupees, you can just come on the platform and get out. Train elmutri त्या ट्रेनी बराबर without ticket वाले कितले तो बाहेर सोताय. There are so many exit points, people just get out. आमचे सगळे स्टेशनाचे वचून हुंयच्यानी बाहेर सोताय. So imagine people who come with contrabands, will they not come with well-planned pathway to get out from the stations? Stations are very open, bus stands are open, and Kadamba busin कोण येयलो कितें जाता checking? Where is the checking at the borders? Karwar sam bus येता, केसो checking जाता? So it is so easy, yaar. This type of things to even talk, it is shameful for us. We have just lost the game now. It's very difficult. Anyway, may God bless and may the government apply their mind seriously on this and put people on the borders who actually love Goa actually. They have to be sensitized with respect to the love for Goa here. Watch on Herald TV.